सर्वीस बायणा एरियन आसा, वॉर्ड नंबर 8. आनी आमी पळयता हे लोकांक खूब त्रास जाता आमचे टॉयलेटीक लागून. आनी तेजे लागून हो खूब ओल्ड टॉयलेट आसलेलो, सुलभ टॉयलेट. सो आयज खंय तरी हो तांकां सफिशियंट ना. तेजे लागून एक इनिशिएटीव घेवन हांवें आमचे थ्रू PWD हो रिनोवेशनाक लागून घेतलेलो आसा. आनी वॉर्ड कावन्सिलर हांगा आसा श्रद्धा आमोणकर. आनी एक इम्पॉर्टंट म्हटल्यार कितें आसा, कित्याक आयज आमी पळयता की इतले ही आमची एरिया आसा 8 नंबर ती सगळ्याक निग्लेक्टेड आसलेली. आनी ह्या लोकांक सगळ्यांक सदांच म्हाजे कडेन ते लोक येवप आनी आमच्या टॉयलेटीक लागून तांकां खूब त्रास जातालो. आयज ही बेजीक नेसेसिटी. सो तेज्या लागून हो जो टॉयलेट इतले दिसांचो सारको बॅड स्टेटीन आसलेलो तो रिनोवेशनाक घेतलेलो आसा. आनी हेजो टोटल एस्टिमेट आसा अरावंड 61 लॅक्साचो एस्टिमेट आसा. आनी तांकां कॉन्ट्रॅक्टराक जो टायम पिरियड दिल्लो आसा तो 180 days. 180 डेजा भितर हो कंप्लीट करचो आमी. आनी हो कंप्लीट करतना आमी सगळो काळजी घेतली आसा. ते भितर आमी दादल्यांक लागून 4 टॉयलेटी केल्ली आसा, फिमेल्सांक लागून 4 घेतलेली आसा, तसले दिव्यांगांक लागून 1 केल्लें आसा. टोटल 9 सिटर हो टॉयलेट आसतलो. तेज्या बरोबर बाथरूम्स आसतले, 3 बाथरूम भितर केल्ले आसा. 3 नंबर्स टोटल 5 नंबर्स बाथरूम आनी 3 नंबर्स जे आसा ते चेंजींग रूम. सो ही फेसिलिटीज हांगा दवरलेली आसा. आनी मागीर सेपरेट वॉश बेसीन फॉर मेल एंड फिमेल आनी मागीर प्लस वेटींग एरिया. सो असो प्रोजेक्ट जातलो विथ टोटल कॉस्ट ऑफ अरावंड 61 लॅक्साचो. हेजो म्हाका दिसता बेनिफीट हो मॅक्सिमम आमच्या ह्या 8 नंबर वॉर्डाचे सगळ्या लोकांक जातलो. कित्याक हे आमचे गरीब लोक जेंची आयज परिस्थिती खूब वायट आसा आनी जे हिसपान ते हांगा रावता. सो तेजे लागून ही फेसिलिटी दिवपाक लागून हो हांवें प्रयत्न केल्लो आसा. आनी आतां हो आमी रिनोवेट करतना आमी काळजी घेतले कित्याक पयलीं एक सायड नाजाल्यार त्या लोकांक त्रास जातलो. सो यूज करपाक लागून सो पयलीं एक सायड आमी टोटले एक सायड युजेबल दवरतले आनी तेजे फर्स्ट जाल्या उपरांत मागीर सेकेंड सेक्शन स्टार्ट करतले. सो अशी ही सगळी काळजी घेवन प्लस हांवें रिक्वेस्ट केल्लो आसा कॉन्ट्रॅक्टराक कितें टायम बींग आमकां एडिशनल एक थोड्या दिसाक लागून 180 डेजाक 3 म्हयन्याक लागून एक एडिशनल टॉयलेट मुवेबल टॉयलेट जे आसा पळय ते हाडून दवरून कित्याक लोकांक तेजो त्रास जावचो न्हू म्हणून. कित्याक आमकां जर हे स्वच्छ दवरपाक जाय जाल्यार तेजे लागून म्हाका दिसता कोणेन भायर तेजो वापर करपाचो न्हू, जाता इतलो पब्लीक टॉयलेटाचो वापर करता. हेज्या लागून हो प्रयत्न चालू आसा. खूब बरें दिसता कित्याक इतले वर्साचो हो तेंचो इश्यू पेंडींग आसलो तो खंय तरी एक इनिशिएटीव घेवन आमी हे रिनोवेशन स्टार्ट करपाक आयज हो प्रयत्न केल्लो आसा. हांव मागता आमचे PWDचे जे सगळे जाण हांगा ऑफिसर आसा तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेतलेली आसा. त्याच प्रमाणे हो कॉन्ट्रॅक्टराक जे दिल्लेले आसा सुलभ टॉयलेटीच्या. सो तेणेनूय बेगीनच्या बेगीन हें काम करचें. बेगीन 3 months असो ताका हांवें इंस्ट्रक्शन दिल्लेलें आसा. तेजे शिवाय लोकांक त्रास जावंक जायना. आय एम व्हेरी थँकफूल टू ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा. कित्याक हो इश्यू आसा तो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन हांवें मांडलेलो आसा आनी म्हाका एश्युअर केल्लेलें चीफ मिनिस्टरान कित्याक बाबा ही जी घरां आसा तांकां जे पर्यंत आमी रिहेबिलिट करना ते पर्यंत आपूण ती तोडपाक दिवपाना म्हणून. आनी हांवेंनूय त्या लोकांक एश्युरन्स केल्लें आसा जे पर्यंत तुमी रिहेबिलिट जायना ते पर्यंत बाबा तुमी थंय रावतले म्हणून. आनी म्हाका दिसना MPDक कसली घाई आसा. तो कांय प्लेस कसलो युजेबल न्हू MPDक. सो तांकां MPDन इतले फास्ट की प्रोसेस कित्याक करता म्हाका खबर ना. जेन्ना MP स्वता CMन तांकां इंस्ट्रक्शन दिल्लेलें आसा कितें वी वील फर्स्ट रिहेबिलिट देम एंड देन वी वील हँड ओवर दॅट एरिया टू यू. तरी पासून तांकां फर्स्ट टायम केलेलें एक 8 म्हयने पयलीं. जेन्ना वचून तांकां आमी सांगलेलें बाबा मागीर कर हांकां रिहेबिलिट जाल्या उपरांत. सो म्हाका खबर ना काल अचानक ते पयर येयले आनी ते डेमोलिशनाक येयले. बट CMच्या इंटरफिरन्सान आमच्या इंटरफिरन्सान ते आमी सद्या तात्पुरती स्टॉप करपाक शकले. बट म्हाका खंय तरी अजून पर्यंत म्हाका हें दिसता की जे पर्यंत ते रिहेबिलिट जायना MPDन ते कसलो स्टेप घेवपाचो ना आनी हांव घेवपाकूच दिवपाना. ही फक्त तारीवाडेच्या एरियाक लागून न्हू, बाकीच्या एरियेन सुद्दां MPD अशीच मिसचीफ करता. आमचे हर्बरचे लोक कोर्टान वचून जिखली केस एट लोवर कोर्ट मागीर डिस्ट्रिक्ट कोर्टान जिखली, हायकोर्टानूच जिखली. आतां ते MPD तांकां सोदपाक सुप्रीम कोर्टान वयता. आतां तूं म्हाका सांग जेन्ना ते लोक रायट आसा ते पोर्चुगीज टायमा वचून लोक रावपी लोक थंयसर तिवूय एरिया ते आपले क्लेम करता. आतां सुप्रीम कोर्ट आतां कोण वयतलो हेंच्या लोकां कडेन ताकद आसा सुप्रीम कोर्टान येवपाक. सो MPD मुद्दम मिसचीफ करता आमच्या लोकांक सोदोवपाक आनी हांव ते केन्नाच पसून घेवपाना. MPD कितल्यो जावं ते सेंट्रल गव्हर्मेंट आसूं बट हांगा जे लोकांक त्रास जातले म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सींत हांव उबो आसतलो आनी कोणाक जे घर म्हणटा ते केन्ना मोडपाक दिवपाना. आयज पर्यंत म्हाका आतां 2 वर्सां क्रॉस जाली अजून पर्यंत तुम्ही मुर्मा गोवा ऐकलं आसतलें कोणाचे घराक म्हणटा ते आमी टच करपाक दिना. हेन पयलीं तुम्ही पळयलां मुर्मा गोवा वॉज द सेंटर पॉयंट जे डेमोलिशन जायत आसलेलें हेन पयलीं लोकांची घरां.
सो आतां म्हणटा ते म्हाजो एकूच हें आसा कितें घर म्हणटा ते लोकांक रावपाचो जागो आनी तेच्या लोकांक सुखान रावपाक मेळोंक जाय. घराक केन्ना हांव डेमोलिश करपाक केन्ना दिवना, सदांच फुडें आसतलो आनी केन्नाच कोणाक हात लावपाक दिवपाना घराक. हें हांव म्हाजी देश आसा ते प्रमाणे हांव जी जबाबदारी म्हाजे दिल्लेली आसा ती घेत आसा. हेज्या पयलीं म्हाका जबाबदारी दिल्ली तेलंगणाची, तेन्ना आमी आमचो ऑलमोस्ट 1.5 म्हयनो आमी तेलंगणा आसलेले. आतां सुद्दां आमकां महाराष्ट्राची जबाबदारी दिल्या, कर्जत असेंब्लीची म्हाका जबाबदारी दिल्ली आसा. आमचो पूर्ण प्रयत्न आसतलो की ते मॅक्सिमम जो ऑर्गनायझेशन काम करपाचें आमकां बाकीचें लागना. म्हाका थंयसर मेन ऑर्गनायझेशन आमचें स्ट्रॉंग करपाचें. थंयसर शक्ती केंद्र प्रमुख, आमचे विस्तारक, आमचे बूथ कमिटीज, मंडळ कमिटी ही जाग्यार घालपाची जबाबदारी म्हाजी. आनी हांवें ती इनिशिएटीव घेवन जो म्हाजो एक 5 दिसाचो जो दौरो थंय आसलेलो, एक 5 दिसां भितर हांवें मॅक्सिमम लोकां कडेन पावपाचो प्रयत्न केलो आसा. ऑलमोस्ट सगळी एरिया कंप्लीट केलेली आसा. लोकांच्या घराघरांनी वचून लोकांक मेळ्ळो आसा, मिटिंगे घेतलेले आसा आनी एक बरो रिस्पॉन्स आसा. सगळे जाण ते पॉझिटिव्हली चार्ज आसा की ह्या फावटी आमी कशें तरी तो सीट भारतीय जनता पार्टीक ताका मेळटलो म्हणून. आनी म्हाकाय विश्वास आसा जर ते सीट आमच्या एलायन्सा भितर आमकां भारतीय जनता पार्टीक मेळ्ळा जाल्यार ते सीट 100% आमी जिखून हाडटले. हेजे भितर मातसो दुबाव ना. ऑलवेज अ बिझनेस आनी हांव सदांच बिजी आसता. एमपीटीक इतले तरी कॉंग्रेस आसले कितें बाबा आमचें डिटर्मिनेशन आसा तें व्हेरी स्ट्रॉंग आसा म्हणून आमी आयज पावरान नासतना सुद्दां लोकां बरोबर रावलेले आसा, लोकांक लागून झगडलेले आसा. जेन्ना बायणाचें डेमोलिशन जातालें तेन्ना सदांच उबो हांव आसतालो तेंच्या वांगडा. तांकां जाता तसो सपोर्ट केल्लो आसा हांवें. तो एमपीटीन कितल्यो प्रयत्न केल्लो जाल्यार म्हाका दिसना आयज एमपीटी बारीक बारीक कडेन एकूचे देवळां कडेन नोटीसी धाडपाक लागलेली आसा. आमची जी सड्यार देवळां आसा, आमचो एक सड्याचेर सुलभ टॉयलेट आसा, तो सुलभ टॉयलेट ते मोडपाक सोदता. बट एवरीथींग इवन 10 स्क्वेअर मिटरचो 5 स्क्वेअर मिटरचो जर जागो सुद्दां आसा जाल्यार ते आपलो म्हणून क्लेम करपाक लागलेले. तसो आख्खो सडक तुमी क्लेम करा मरे, आमकां थंयसर कित्याक दवरला थंयसर. सो अशें हे तेंचे एक रॉंग तेंची मॅसेज लोकांक वयपाक लागलो. एमपीटीचो पयलीं जेन्ना एमपीटी आसले तेन्ना लोकांक बेनिफीट जातालो. आयज थंयसर एम्प्लॉयमेंटूय ना आमच्या लोकांक, आमकां कसलो थंयसर फायदो ना. वयल्यान लोक थंयसर पोल्युशन खाता, कोलाचें पोल्युशन आसा, बॉक्सायडाचें पोल्युशन, सगळें पोल्युशन लोक खाता आनी वयल्यान बेनिफीट म्हणटा तो लोकांक कांयच ना. आयज तेंची कसली सर्वीस आसा इन रिटर्न, कसली सर्वीस दिता CRSS कसली बेनिफीट दिता, कसलेच बेनिफीट दिना. वयल्यान लोकांक फक्त सोदोवपाचें काम करता. बायणा बिचाचेर कोण एक्टिविटी करपाक गेलो थंयसर तांकां सोदोवपाक ट्राय करपाक लागले. फिशरमॅनांक सोदोवपाक ट्राय करता. सो म्हाजें इतलेंच सांगपाचें आसा एमपीटी बाबा इन द इंट्रस्ट यू आर अ सेंट्रल गव्हर्मेंट एजन्सी. सो वी हॅव टू बी विथ द पीपल ऑफ मुर्मा गोवा. कित्याक हांगा स्थानीक लोक आसा मुर्मा गोवाचे, खंय सुद्दां तेंचे बाबा कितें चुकलेलें आसा जाल्यार आमी बसून उलोवन तो कॉम्प्रोमायज करून आमी तो एक कितें तरी सोल्युशन काडूंक जाय. यू कॅनॉट जस्ट गो सेड नोटीसीस आनी डेमोलिशन करतले म्हणून हांव एमपीटीकूय सांगपाक सोदता तुमी कितल्यो ट्राय करा. जे पर्यंत हांव आसा एक घराक हांव हात लावपाक दिवपाना. कावन्सिलर एंड दीस इज माय सेकंड टर्म. सो 2015 जेन्ना आमी जिखून येयलेली फर्स्ट टायम तेन्नासून ह्यो जे टॉयलेटीचो आसा इश्यू तो G-सुडाच्या अंडर जावं तो स्वच्छता अभियानाच्या अंडर रेनोवेशनाक घालीत आसलेले. सो जावकूच ना. सो हांव थँकफूल म्हणटा आमच्या MLAक तेज्या थ्रू तेणीन जे त्रास घेवन PWDC सँक्शन करून ह्या रिपेरी खातीर हाडला. आनी खरें ते पॅथेटीक कंडिशन म्हणटा तशें ह्या टॉयलेटीचे आसा. आनी मेन म्हणल्यार खुबशे टॉयलेटी पयले आसतले तुमचे यूज करना लोक, कित्याक की त्या कॅपेबल ऑफ तेंच्या घरान बांदपाक बी. जे लोक आसा जे लेबर क्लास लोक आसा, गरीब लोक आसा तांकां जायना, ते जागो बी ना तेंचे कडेन. सो हे यूजान नासता तो. सो आतां खंय ना खंय तो न्यू बांदता आनी सगळ्यान बरें ह्या टॉयलेटीचे हे आसा की विकलांता खातीर खंय ना खंय तेंच्यांनी टॉयलेट दवरला जो विकलांता खातीर जातलो. हांगा बायणा बिची तसो खूब डेवलप जाला आनी बायणा बिचाचेर खुबशे ट्युरिस्ट येता. तेज्या खातीर चेंजींग रूम केला. बायलांक खुबशे इनकन्विनियंट जाता जेन्ना ते हांगा येता तेन्ना वॉटर स्पोर्ट्स करता हे करता तो चेंजींग रूम ना तेंकां. सो हांगा 3-4 चेंजींग रूमूय येता. सो बेगीच्या बेगी आमी मागता की जे PWD ते रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतला सो टायम पिरियडान ते कंप्लीट जाल्या पुरो, कित्याक की लोकांकूय त्रास जावंक नाका म्हणून. सो परत एकदां हांव PWD गोंयाच्या CMाक आनी आमच्या MLA थँक्यू म्हणटा की येदो व्हडलो जो म्हाका सगळ्यान जास्त जे वॉर्डाक लागता तो ह्यो टॉयलेटीचो इश्यू, कित्याक की वॉर्ड नंबर 8 खूब धाकटो आनी ह्या धाकट्या अशा वॉर्डात जास्त हे ना गार्बेजीचो हेजोच इश्यू आसा.